जेजू क्रिस्तांतय सांतांच्या सर्व भक्तिकांक म्हजो प्रणाम. Antoni Bhakta Santa Antoni Bhakta आंतोनीच्या वेलिकेच्या फेस्ताक तयार आयज फाटल्या 11 मंगळार सांत आंतोनीच्या वेगवेगळ्या उल्यांचेर आमी आत्मीक आठव करून आयल्या आनी ताचो फायदो आमी सोडला. सांत आंतोनीच्या 13 उल्यां पैकी 12वो उलो असो आसा. सांत आंतोन दुकोळ तत्वार निवार व्हरता. वेगवेगळ्या काळार वेगवेगळ्या गावांनी दुकोळ तत्वार आयिल्लो आमी आयकला आनी त्यावेळी लोकांन देवाक हात मारली आनी सांता भक्तांची मजत जोडली. आनी अशे सांता भक्ता पैकी एकलो आसा असरी आंगार सांत आंतो. ताचे मजतेन घराळ आशिर्वादा जेजूची सर लोकांक पाव जाल्ली आनी तांच्या जिवितांत जिवसाक पडली. आमच्या आत्मीक जिवितांत वेगवेगळ्या रितीचे दुकोळ तत्वार येता. दुकोळ आनी तत्वार मोगाचो भक्तीपणाचो आत्मीक कार्यांचो बऱ्या संबंधाचो बऱ्या शेगुणांचो नितीचो जायते. त्या संदर्भार खंयसर आमच्या जिवितांत दुकोळ आनी तत्वार आसा सांत आंतोनीक समर्पण दिवया आनी जेजू लागीं आमच्या खातीर तो विनंती करतलो. 120 आनी 8 वर्सां आदी मंगलोरांत आरंभ जाल्ले सांत आंतोनीचे भक्तीपण अजुनूय मिलारांत गुंतवून आसा. लाखो लोकांनी देशांत तशें विदेशांतल्या सर्व भक्तिकांनी हाचो आत्मीक आनी लौकीक फायदो जोडला. त्या संदर्भी तुमकांय सांत आंतोनीच्या आसऱ्यातर्फेन मोगाच्या आपोवणे तशें तुमच्या सांगाता त्या मोगाच्या की आपोवन हाडा आनी तुमच्या जिवितांतलो आनी तुमच्या पेल्याच्या जिवितांतलो दुकोळ तत्वार पयस करूंक सांत आंतोन तुमकां फावो करूं. जेजूच्याच पावलांनी चलयलो सांत आंतोन आमकां सर्वांकी प्रेरण आनी आमची आत्मीक जिणी आनी ह्या संवसारांत जियेत आसतना तोच सांत आंतोन आमकां जेजूच्या पावलांनी चलून प्रेरण जावन आमची मेटां मुखार दिवूं म्हणून मागणें. Antoni Bhakta Bhagi